ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. ದುಃಖದ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಧೈರ್ಯವ ತುಂಬುವರು. ದುಃಖದ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಧೈರ್ಯವ ತುಂಬುವರು. ನೊಂದಂತ ಸಮಯದಿ ಯೇಸುವ ಕರೆಯಲು ಆ ಕ್ಷಣದಿ ಬಂದು ಕರುಣಿಸುವ. ನೊಂದಂತ ಸಮಯದಿ ಯೇಸುವ ಕರೆಯಲು ಆ ಕ್ಷಣದಿ ಬಂದು ಕರುಣಿಸುವ. ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಕರವ ಚಾಚಿ ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. ಸಕಲ ವ್ಯಾಧಿಯನ್ನು ಗುಣಪಡಿಸುವ ವೈದ್ಯರೇಸು. ಸಕಲ ವ್ಯಾಧಿಯನ್ನು ಗುಣಪಡಿಸುವ ವೈದ್ಯರೇಸು. ಯಾರಾದರೇನಂತೆ ವೇದವ ತೋರದೆ ಕೃಪೆ ತೋರಿ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡುವರು. ಯಾರಾದರೇನಂತೆ ವೇದವ ತೋರದೆ ಕೃಪೆ ತೋರಿ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡುವರು. ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಕರವ ಚಾಚಿ ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. यीशु नमन करेलिದ್ದಾರೆ ಈ ಸಮಯದಲ್ಲಿ. ಯೇಸುಗಳ ಜೀವ आमका आपयता. सगळ्यांचे दुःख मोगान तो आपयता. त्या मोगान तो आपयत असताना जेजू तुझ्यावरती मोगा कर. आम्ही आभारी जाण आमचे दिन वस्तू मी ह्या वेळा तुका कित्याक तुवें आमकां आपयलाय. त्या मोगान आमकां तुवें भरलाय. हालेलुया हालेलुया आमच्यामध्ये राज करू दे. तुझे राज आमच्यामध्ये येऊन समय होसाना जेजू होसाना तुका समय जेजू आभारी आमची काळजा समय तुझ्यावर त्या मोगान बरवले ती काळजा तुका दिता समय. ह्या वेळा आम्ही तुझे भुरगे तुझ्या मुखार आसा समय तुझे सगळे बरें म्हण आमकां दिल्ल्याक समय
तुझ्या वरत्या मोगान आमकां बरयल्याक सोम्या तुवें आमचे सगळे पिडा पिडा काळोन ते गुण केल्याक सोम्या हर एक आमच्या कश्टांत दुखेन तूं आमच्या संगत रावल्या सोम्या जेजू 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 हालेलुया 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 जेजू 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 जेजूच्या रावच्या वरच्या मोगाच्या भोळ्यांत येसुला आतल्या सकट गुण्यापण कांडोडे जगतीन हांव बरमयता सोम्या जेजू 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 हालेलुया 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 फिलिपान नातानेलाक आपोवच्या पयलेंच जेजू तुका कळीत आसलें नातानेल कोण म्हणून नातानेलाची सगळी चिणी तुका कळीत आसली त्या देखून तूं नातानेलाक बावाट नातलो जें कितें करूंक जाता त्या नाजरेत गांवच्याक म्हणिसारलो नातानेल उपरांत तुज्या एकच एकच उतरान तो म्हणटा म्हाका तसलें भाग दी म्हाका परत जल्मोचे भाग दी म्हाका परत तुज्या चोरत्या मोगान जिवचे भाग दी कळीत आसलें तुका नातानेलाचें अविश्वासपण पूण तूं सोडसोडीनाय कोणाय की कितले अविश्वासी ते जाल्यार कितले तुजे थंय पयस गेल्यार कितले कश्टांत वळवळल्यार पिडेंत पडल्यार तूं सोडसोडीनाय सोम्या ह्या खातीर आमी सदांच तुज्या सांगाता ची येवंक आसता हांव सोम्या ह्या वेळा मोगाच्या भावन आनी बेडीन पळया सोम्याक सोम्याक पळयत आसतना सोमींत आमच्या सांगाता आसता सोम्याचे दिश्ट आमच्या दिश्टी सांगाता एक जाता सोमी आमचे कडेन उलयता आनी ताचें उलोवणें इतलें माधुर मोवाळ कित्याक शताधिपतीक जेजू म्हणटा तुजो साकर बरो जातालो कितले की महिला पयसा तो आसलो ताचो साकर शताधिपती एक जुदेव न्ही एक रोमा घरान इसारिल्ले सयत जेजू दिता आनी ह्या जाग्यार ताणें आसल्या जाग्यार शताधिपतीचो साकर कितलो पयस आसलो त्या शताधिपतीच्या साकराक तो बरमयता तुजो साकर बरो जातलो आज आमी हे आराधन विक्षण करची आमकां रेतेर घेवंक ह्या रेतेरींत परगट तरान मान करूंक येदोळ अवकाश मेळना ह्या संदिग्ध परिस्थिती देखून पूण तुमी सर्व ह्या ऑनलायनीर हे आराधन विक्षण करता आसतना खंय तरी तुमी आसोंक पुरो खंयच्या जाग्यान तुमी आसोंक पुरो खंयच्या भारत देशांत आसोंक पुरो ह्या भायल्या गांवांत आसोंक पुरो ह्या दुसऱ्या नानांत्या जाग्यांनी तुमी आसोंक पुरो पूण तुमकां हांगा येवंक जायनासल्यार जेजू थंय येता कित्याक ताणें म्हणलें आसा तुजो साकर बरो जातलो आनी ताणें सांगिल्लें उतरांनीच ताचो साकर बरो जाल्लो आनी शताधिपती म्हणटा तुवें एक उतर सांगल्यार पुरो वय तुवें आसल्या जाग्यार रावून तें सांग जेजूक तुवें एक उतर सांगल्यार पुरो सोम्या म्हजे कश्ट हळू जातले म्हज्या कुटुंबांत नाना तरांची विधवळी आसा ती सगळी हळू जाताली म्हजे समस्या परिहार जातले हें जावन आसा आमचो भावार्थ सोम्या तुज्या थंय एकच एक उतर पुरो आनी सगळें बरें जातलें खंयच्या जाग्यार तुमी आसात मोगाचे न्हू थंय जावन तुमी जेजू कनेक्ट करूंक जाता कनेक्शन करूंक जेजू तो आमकां जाय जाल्यार कुमक करता कित्याक ताका पळयत आसतना तो आमकां पळोवनूच आसा आमी ताका पळयनासतना रावले ती आमची चूक तो आमकां पळोवनूच आसा ताचे दोळे विस्तार हर एक लागीं पळोवंक शकतात सोम्या तुज्या दोळ्यांनी ह्या वेळा तुका पळोवच्या भुरग्यांक पळय सोम्या संपवनदारान त्या भुरग्यांक पळय ह्या भुरग्यांचे दिश्ट तुजे थंय खंसोव दी तांचे काळीज मोवळोन तुजे थंय येवं दी तांच्या काळजांनी कसलेंय खाळपण आसा तर कसलेंय नाका जालें वंचन आसा तर नाका जालें अणवेपण तांच्या काळजांनी आसा तर तांच्या काळजांनी नाका जालीं फातकां भरल्यान तर ह्या अविश्वासपणान ती आसा तर नास्तिकपण तांच्या थंय हृदय जालां तर सोम्या तुजी दिश्ट तांच्या काळजांनी तांच्या जिवितांत तांच्या दोळ्यांनी रोमोनी सोम्या तुजी दिश्ट तांच्या काळजांनी रोमता सगळें बरें जातलें जाग्याक तुवें पळयलें
जाकेव संपूर्ण तराने नितळ निर्मळ जालो. त्याच वेळा सकला आयलो आणि आपल्या जीवनाचे सगळे परिवर्तन ताणें केल्लें जावन आसा. सोम्या परतें परिवर्तन तें जावन आसा. आणि तुझ्या रुपांतरांत तुवें कितले वापरपाचे एक दृश्य तुझ्या सिसांक दाखयलें आणि तें दृश्य जावन आसा आमकां वर्त्या भावार्थाचें. कित्याक तूं आमच्या सांगात आसतना कितेंच भिवची गरज ना म्हण तूं आमकां सांगताय. मात्र न्ही, आमच्या सांगात तूं सदांच जियेताय. डिस्टन्स इज नॉट द मॅटर फॉर जीसस. Distance does not make any difference for Jesus. Wherever you are, Jesus is going to come there. It is only your duty to look at him. Look at Jesus. ಯೇಸುವನ್ನು ದಿಟ್ಟಿಸಿ ನೋಡಿರಿ. ಎಷ್ಟು ದೂರದಲ್ಲಿದ್ದರೂ ಅದರ ಬಗ್ಗೆ ನಿಮಗೆ ಅರಿವೇ ಬೇಡ. ಯಾಕಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಯೇಸು ಎಷ್ಟು ದೂರದಲ್ಲಿದ್ದರೂ ಕೂಡ ಅವರು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಸಂಪರ್ಕಿಸುತ್ತಾರೆ, ನಿಮ್ಮನ್ನು ಸ್ಪರ್ಶಿಸುತ್ತಾರೆ, ಸ್ಪಂದಿಸುತ್ತಾರೆ. ಈ ಯೇಸುವಿಗೆ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯವಿದೆ, ಎಲ್ಲವೂ ಸಾಧ್ಯ. ದ ಸೆಂಚುರಿಯನ್ just said, say a word and my servant be healed. And from the distant isles, Jesus commands your servant will be healed. At this very moment, Jesus is telling you, in your sickness, you will be healed. Just believe. पाते कितले पैस असल्यारी कांयच फरक पडना जेजूक. हांव बरो जातालो, हांव बरी जाताली, म्हजी परिस्थिती हांव जेजूक दिताली आणि दितालो. आणि ह्या परिस्थितीत कितली कठीण ती आसूं दी, कितली जटील ती जावं दी, जेजू सणसडिना. कित्याक जेजू मुखार खंयची परिस्थिती जायना म्हणना. कित्याक जेजूचे जीवन ते जावन आसलें. जेजू पेत्रूक म्हणटा, जें कितें ह्या संवसारांत तूं बांदताय तें स्वर्गराजांत बांदून उरतलें. जें कितें तूं ह्या संवसारांत सोडयताय तें स्वर्गराजांत सोडून उरतलें. कित्याक तसली पदवी जेजून दिल्ली जावन आसा. सोम्या हें असलें बरें म्हण आमकां दिल्या कितें आमचे काळजां मारतात. आमी कितले पयसे असल्यार भिवची गरज ना म्हण तूं आमकां सांगताय. ह्या दैवीक काकूच्या आराधना वेळार ह्या पर्सिंकुला कोपेलांत आपुरबायेचे कोपेल ल्हानशी सुवात फ्रांसीस आसिसीन जायत्यो जपां पळयल्ली सुवात पर्सिंकुला. आणि त्या इटलींत आसल्या त्या शहरांत असल्या ल्हान सुवातेर जायत्यो विस्मितां जालीं. तेंच दृश्य त्या फ्रांसीस आसिसीन पळयलें. तूं तुजी आवय आनी सगळे आंज पडवे थंय आसचे. आणि ह्या वेळार ताणें विचारिल्लें जावन आसा, तेंच इंडल्जन्स म्हाका हेरांची पदकां बक्षूंचें एक वर्तेपण ह्या कोपेलाक दी. कित्याक फ्रांसीस आसिसीक पदक्यांचो आत्मो राखचें ताचो उद्देश जावन आसलो. आणि ह्या खातीर सोम्या तुज्या लागीं विचारलें जावन आसा. आज आमी विचारचें दितलें, तुजें हांव पयस केल्या, तुजें थंय बावडत नासतना निस्तेज जावन देव ना, कोणी ना म्हणून तांच्या मोतीक एका तराचे खाळोक, एका तराचे कुर्डे म्हण त्या सैतानान घाला तर ते काण, त्या सैतानची दानां काण भस्मून उडय. सम्या पुटून उडय. ह्या मनशांक आणखी इतले आमचे थंय अनवरां आयल्यार दोळे उक्ते जायनासतना आणखी आमी तुजे थंय पयस सरोन आमच्या बदका जिवितांत, आमच्या गम्मतेच्या जिवितांत, आमच्या खुशालाच्या जिवितांत, आमच्या स्वार्थ जिवितांत आज आमी बुडोन आसा. सम्या ह्या देखून आमी तुजे लागीं ह्या वेळार हांव सम्या तुजे लागीं हांव भक्षणे मागता. ह्या खातीर सगळ्या मनशां नांवी हांव भक्षणे मागता. सम्या कित्याक तुवें आमचे खातीर केल्ले ते हर एक सॅक्रिफायस त्याग आज आमी आमच्या जिवनांत जियेल्या जाल्यार आमचे आनी तुज्या मदलो संबंध इतलो आसलो की आमी एक उतर तुज्या विचारलें. त्याच वेळा आमी विचारचे पयलें तूं आमकां दितालो. कित्याक तूं म्हणटा आमकां तुवें विचारच्या आदींच तुजो बाप जाणा तुवें बावाडटान कितें विचारताय तें. बावाडटा नातल्यान विचारल्यार चलना. त्या देखून सम्या आमची बातकां बोगस, आमचें उणेपण बोगस, आमचें कुर्डेपण बोगस, आमचें नास्तीकपण बोगस, आमचें थंय आसलें असच काय बोगस, आमचें थंय आसलें तें स्वार्थपण म्हाका जाय कितलें मेळ्ळ्यार पावना आनी कितलें आसल्यार पावना तो आपल्याची आशा बोगस. सम्या
संसाराच्या लावकेक दावला ते वयर आसचे म्हाका ते ओडणी बोगस सोम्या म्हज्या दोळ्यांचे पुसलवणे बोगस सोम्या रक्ता मासाच्या वंदवण्यो नाका जाल्यार पत्कांक ओडता ह्या पॅन्डेमिका वेळार सयत तुज्या लागीं येवच्या बदलाक जायत्यो गम्मत्यो मारता जायत्यो खुशालकां भोगता मेळिल्लो दवरता अवकाश म्हणून ताचो फायदो उठयता आनी जायते उणेपण म्हजें तें हांवें भोगिल्लें जावन आसा एका रितीर तुवें आमकां एक जागवण दिल्याय बऱ्या तरान म्हजे लागीं येया आनी केन्ना आमी पळयलें जाल्यार क्रोध देवाचो फातकान बुडल्या तेन्ना व्यक्त जाल्लो जाल्यार क्रोधाची कुणां जावन आसात थोडी पिडा आनी ह्या पिडे देखून आमी भर जीवन बदलूंक जाय आसलें पूण जागवण थोड्यांक जावना सोम्या ती जागवण तूं तांकां दी ती सोम्या भुरग्यांक कळनातल्या दळा निनेवेच्या त्या परजे वयर जोनान म्हणलें आसा तूं तांकां जाय जाल्यार शिक्षा लाय म्हणटा आसतना तुवें सांगलें आसा मनशांक हांव कसली शिक्षा लावं हांकां बरें कितें वायट कितें म्हणटा तें थापावत कळीत ना तांकां हांव कसो शिक्षा लावं वय सोम्या तडबडी कळीत आसतना वयता जावंक बरो कुड्डे जावन येतात जावंक बरो दोळे आसूनय कुड्डेपण निर्भागपण ही पवित्रपणाची अस्कतकाय पवित्रपणाची दुबळीकाय आमचे थंय आसा तर सोम्या संपूर्ण तरान आमकां तुज्या मोगाक लागीं व्हर आमची काळजां तुज्या मोगांत आमची काळजां तुका हरसूंक आमची काळजां तुजी स्तुती करूंक ह्या वेळार राखून आसात सगळे आमी जेजूची स्तुती करया मोगाचे न्हू त्या जेजूची स्तुती करतना तो आमची काळजां मोवाळयतालो दारूण आसलें कठीण आसलें पातकान बुडलें काळबण जाल्लें मेळ्ळें जाल्लें मेळपणांत जेजूक लागीं नातलें काळजां सगळें ह्या वेळार दैविकागोचे ते रगत आमलीक रगत दैविकागोचे दिश्ट त्या काळजांनी रोंबोवन दी ಸ್ತುತಿಯ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ರೋಗ ಸೌಖ್ಯದ ಅಭಿಷೇಕ ಸ್ತುತಿಯ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಮನಶಾಂತಿಯ ಅಭಿಷೇಕ ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ರೋಗ ಸೌಖ್ಯದ ಅಭಿಷೇಕ ಸ್ತುತಿಯ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಮನಶಾಂತಿಯ ಅಭಿಷೇಕ ಸ್ತುತಿಯ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ರೋಗ ಸೌಖ್ಯದ ಅಭಿಷೇಕ ಸ್ತುತಿಯ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಶಾಂತಿಯ ಅಭಿಷೇಕ ನಿನ್ನ ಜೀವನ ನಾಶದಿಂದ ಸದಾ ಕಾಯುವ ಕರ್ತರನು ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ
ಎತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ಬಿಡುಗಡೆಯ ಆನಂದ ಕೈ ಎತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ಆ ಸ್ವರ್ಗದ ಸಂತೋಷ ಶಬ್ದದಿ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ಬಿಡುಗಡೆಯ ಆನಂದ ಕೈ ಎತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ಆ ಸ್ವರ್ಗದ ಸಂತೋಷ ಕೈ ತಟ್ಟುತ್ತ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ನಿತ್ಯ ಸಮಾಧಾನ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ Alleluia, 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 that is very moment, Jesus. I call upon your mighty power, mighty name to come down, Jesus. Jesus, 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 that is very moment, Jesus. We are your children, Jesus. At the wonderful time, Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hara, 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 तुझ्या कुटुंबाक जेजूक दी तुझ्या पिढेक जेजूक दी तुझ्या जिवनाच्या सांगात्याक सांगातिनीक जेजूक दी तुझ्या पिढेक संपूर्ण तरान जेजूक दिता आसतना ती पिढा गूण जाताली तुझें दूख तुझे कश्ट तुझे वळवळे जेजूक दी तुझ्या समस्यो तुझे ते आसले ती बेजारायची खंतीची दुखाची सांगोंक जायनातली बोगणां जेजूक दी तुझे ते आसले भितरले घाई जेजूक दी मोगाचो अभाव मोगाचें उणेपण विश्वास ना आय डोंट ट्रस्ट हिम ट्रस्ट हर भुरगीं सारकी आयकनात खामानात सगळे ह्या दिसांनी तुमी पळयलें जाल्यार नानांत तरेची विशम परिस्थिती ही सगळी जेजूक दी ताका कळीत आसा कित्याक हर एका बोटी ताणें सांगलें आसा फातकान जावन मेकळें जाया आनी मुखार पातक खरी नाका तूं नितळ जालाय आनी मुखार पातक करशी जाल्यार वर्ती शिक्षा तुका पावो जातली म्हणटा जेजू बेस्तदा त्या तळ्या लागीं 38 वर्सां पडोन उपरांत ताका गूण केल्लो जेजू ताका देवळांत मेळटा आसतना म्हणटा आनी मुखार पातक खरी नाका रद्वा स्त्री म्हणटा वच तुजेर गुन्या म्हणिना पातक खरी नाका पेद्रोन नेगार केला आसतना फकत जेजूची दिश्ट पावली पेद्रोक संपूर्ण तरान कन्वर्टर जावंक पूण जुदास तसोच उरलो कित्याक ताका ते आपले काळीज रडोन जेजू लागीं हांव बॉक्साणें मागलें जाल्यार खंडीत जावन तो बॉक्सितालो पूण कळीत आसल्यार तो मुखार वचोना जायते पटी आमी चिंता आमच्या जिवनांत आमकां जेजू बरें करता की ना आमचें तें एक नेगेटीव चिंतप जेजू
तुझ्या थंय केदाळांय नेगेटीव चिंतप नातलेंस कित्याक तुवें हर एकल्याक आयिल्ल्याक सगळ्यांक सांगलें बरो जा बरें जावं दी त्याच वेळा बरें जाल्लें जावन आसा गूण जा नितळ जा हें सगळें तुवें सांगलें जावन आसा सोम्या जुवांच्या वांजेलान आमी पळयलें जाल्यार मार्ता म्हणा लागली जेजू तूं हांगा आसलो जाल्यार म्हजो भाव मरण पावतो नातुल्लो जेजू जेजू तूं हांगा आसलो जाल्यार म्हजो भाव लाजर मरण पावतो नातुल्लो खंडीत सत तिची उतरां सताची उतरां जावन आसली जेजू थंय आसलो जाल्यार खंडीत जावन लाजर मरण पावतो नातुल्लो आज जायत्या जाणांनी आमकां सवाल करचें हांवें आयकलां जायते जाणां कावन्सिलिंग आयिल्ल्या जाणां सवाल करतात कितें सवाल तांचे फादर म्हजो पूत असो कित्याक फादर म्हजे जिणें सांगातीन अशें कित्याक फादर असो कित्याक फादर म्हजी सासूमाय मांव असो कित्याक फादर म्हजी परिस्थिती अशी कित्याक फादर हांव असो कित्याक फादर हांव अशें कित्याक फादर म्हूण जायत्या जाणांनी विचारचें आसा सगळ्या विचारणेन आमकां पळोवंक मेळटा एका तराचे पातकाचो बरो फातकाचो चिनोस आमकां पळोवंक मेळटा फातक सडटना देवाचो मोग आमचे थंय उणें जातना आमी कितें करता म्हणल्यार आमकां कळीत जायना काल न्ही पोर गोंयांत जावन आयिल्ली कुटुंब म्हणा लागलें फादर म्हज्या तुवेक कित्याक तशें जाता युनायटेड किंगडमान म्हूण म्हाका कळीत ना तेंच थोडेपटी सांगता म्हज्या जिवनान कितें जाता म्हूण म्हाका कळीत जायना म्हाका हे पटी सुटका दिया जायत्या जाणांनी विचारचें आसा आमच्या घरांत अशें कित्याक जाता म्हूण आमकां कळीत ना फादर थोडे सांगतात की फादर म्हजें जिवन अशें कित्याक जालां म्हाका कळीत ना पातक तुजे थंय सडटना पातकाचे जिनस जावन आसा मरण पातकाचें परीकपण जावन आसा मरण आनी पातकाचें परीकपण मरण म्हणटा आसतना आमी बऱ्या जिविताक मरता वायट जिविताक आमी उठता अशें आसता मार्ता म्हणा लागली तूं आसलोय जाल्यार सोम्या म्हजो भाव मरण पावतो नातलो आनी आज आमच्या सवालांक जाप तिच्याच उतरांनी आसा जेजू तुज्या पुताच्या जिवनांत आसलो जाल्यार तुजो पूत फातकाक मरतो नातलो जेजू तुज्या दुयेच्या जिवनांत आसलो जाल्यार तुजी तूं फातकाक मरती नातली जेजू तुज्या सांगात दादल्या बायल्या सांगाता आसलो जाल्यार तुमी काजरी जिवनांत एकामेकाक मरत्या नातले आस जेजू नातल्या वेळार अशें जाता जायत्यांची परिस्थिती आज अशी जाल्या हांगा येवचे जायते म्हणटात फादर तांणी मांकोड केला तांकां देवूत ना म्हूण मांकोड केला इतलो तेंप देवा लागीं मागोन सगळें घेतले उपरांत एकच किणा भितर देवूच ना म्हूण मांकोड करचें जाल्यार तुजो भावार्थ कसलो खंयच्या भावार्थांची येताय तूं तर कितें केल्यार जाता जेजू आमच्या जिवनान नातल्या वेळार कोणेय आमकां सोर दियत त्या देखून जो जेवण जवा त्या दवी व्हळ म्हणटा सोर येता सोरूंको लोटोवंको आनी विबाड करूंको केन्ना जेजूचो सांगात तुजे थंय ना तो सोर तुका सरतलो लुट्टलो विबाड करतलो नाच करतलो आनी तें थोड्यांच्या जिवनांत आज जालां कित्याक जेजू थंय ना तूं आसलो जाल्यार सोम्या म्हजो भाव जीव आसतलो मरण पावतो नातलो जिवंत आसतलो खंडीत जावन हें सच सोम्या आज आमच्या जिवितांत जायत्या जाणांक गंमत खुशाला हे देखून आज तूं आमच्या जिवितांत नाय आमचें जिवन पिड्यार जालां हांव मागतां पूण म्हज्या कुटुंबान मागतात की तुज्या पुताक तुज्या तुवेक तुवें जेजूक दिलाय जेजू तांचे संगत राव म्हूण तुवें मागलाय एका दोळा ती आयकना जाल्यार तूं माग उलय विचार म्हज्या कुटुंबांत जाल्ली परिस्थिती आसा जेजू वच राव तांचे सांगता बरें कर नितळ कर निर्मळ कर जेजू तांकां म्हणो तूं माग जेजू कडेन जेजू दिता कित्याक तुज्या भावार्थान तुका बरें करचें शताधिपतीचो भावार्थांतच जेजू कितलो पयस आसल्यारय ताच्या साकराक ताणें गूण केलें निर्गमन ग्रंथांत देव म्हणटा हांव तुज्या सांगता आसतलो
जेजू म्हजे सांगता आसतना भिवोवची गरज ना, कितेंच भिवोवची हांवें गरज ना. कित्याक जेजू तूं म्हणटा हांव तुजो मोग करता, हांव तुजो मोग करता. थोड्यांनी विचारचें आसा, फादर रिलिजियसांक पाद्राबांक कोरोना आयलें, ते ग्लास हावसान नात. हें कित्याक फादर? मिनिस्ट्रींत आसलेल्यांक कोरोना आयलें, रेतेर दिवच्यांक कोरोना आयलें, हें कित्याक फादर? वसा आनी पळया सांत भक्तांची जिणी. सांत भक्तांच्या जिणयेन तुमी पळयलें जाल्यार खंयचो तो सांत भक्त पिडा नासतना, वळवळे नासतना, कश्ट नासतना सांत जाला. पूण ताणी ती पिडात ओडली म्हूण घेवना, त्या पिडेन ती ताणी म्हणलें जावन आसा, जेजू म्हाका सांगात दिता म्हजी पिडा कांयच न्ही. जेजू आसतना ह्या पिड्यां सयत, ह्या दुखीन सयत हांव जेजू लागीं वेता. हें जावन आसा भावार्थ, हो जावन आसा मोग जेजू थंय. त्या देखून थोड्या मालकाणा लागीं वेता आसतना, पिड्याचा लागीं वेता आसतना म्हणटात, फादर हांव आज कुशेंत आसा. कित्याक? जेजू म्हजो मोग करता. ओय सम्या, जेजू तूं आमचो मोग करताय, खंडीत जावन तूं आमचो मोग करताय. आनी जायते जाणांनी म्हणचें आसा, म्हाका कांयच फिकीर ना फादर, ह्याच वेळार जेजून म्हाका आपोवन व्हेल्यार हांव तयार आसा. कित्याक? जेजू म्हजो मोग करता. आमी सांगया जेजूक तुजो मोग कितलो व्हरतो, आनी आमी चिंतूंक नातलो असलो मोग तूं आमकां दिताय. आमी तुजो मोग करता. सम्या जेजू आय लव यू. मनशांक मात आमी लव यू म्हणून आमकां कळीत आसा. ह्या जेजूक जेजस आय लव यू जेजस, आय लव यू, आय लव यू सो मच. आनी हें तूं उतरां पेत्रून म्हणलें आसा, तूं तुजो हांव मोग करता म्हणून तूं कळीत आसा. खंडीत जावन हांव तुजो मोग करता. आय लव यू सो मच. म्हणया आमी चिंतूंक नातलो तो मोग, देखूंक नातलो मोग. असलो मोग आमच्या काळजांनी, आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या शेतसमारा, आमच्या राष्ट्रांनी, आमच्या पिढ्यांत, आमच्या कश्टान, आमच्या अनवरान सगळ्या कडेन हो मोग विस्तारून दी, हासरून दी. जेच्या मोगाचो शरत हर एक लागीं बांदून घालून दी. आनी मोगाच्या बांदपासान आमी एक जावया. शिवाय अडकळेच्या, अडचणेच्या, वायट सत्तेच्या, पिडेच्या, संवसाराच्या बांदपासान आमी पडचे नाका. अडकळ घालया, वेंग मारया त्या जेजूच्या मोगाक. आनी गावया चिंतूंक ना, देखूंक ना, हे दोळ हांवें बगूंक ना. चिंतूंक ना, देखूंक ना, हे दोळ हांवें बगूंक ना. असलो अपरमीत मोग चिंतूंक ना, देखूंक ना, हे दोळ हांवें बगूंक ना. असलो अपरमीत मोग जेजूचो अपरमीत मोग. वय सम्या तुजो मोग व्हरतो अपरिमीत मोग. जेजूचो अपरमीत मोग सम्या. तड नासलो, गड नासलो, उंचायेक मेळनासलो, जेजूचो अपरमीत मोग. वय सम्या असलो मोग तुजो जावन आसा. सम्या कितलो व्हरतो मोग तुवें दाखयलोय. त्या भिकाऱ्याक, त्या कोट्या बार्तिमेयाक तो म्हणा लागलोय, दिश्ट तुका मेळो दी. कोडकाराक तो म्हणा लागलोय, कोण जा. आनी कोणाचे कडेन तुका आपडले तो म्हणा लागलोय, बरो जा, बरें जा. हर एक लागीं बरें मागलें. असली दया, असली काकूद, असली माया, असली बरी दिश्ट तुजी जावन आसली सम्या. आज ही दिश्ट सगळे वयर सरय सम्या. आमच्या मोगाच्या भुरग्यां वयर सरय सम्या. ती पयसा आसा तरी तांचे वयर सरय. आनी तुज्या मोगान ताका फाटी वेंग मार सम्या, फाटी ओन घे सम्या. तुज्या लागीं येवंक सगळ्या संवसारांत आसलेल्या नास्तीकपण काडून उडय सम्या, निर्भागीपण काडून उडय. हे दुर्बळकाय, तेच पवित्रपणाची दुर्बळकाय आनी तेच स्पिरिच्युअल दुर्बळकाय काडून उडय सम्या. आनी ह्या वेळार तुजी दया माया आमचे वयर विस्तारय. चिंतूंक ना, देखूंक ना, हे दोळ हांवें बगूंक ना. असली दया माया चिंतूंक ना, देखूंक ना, हे दोळ हांवें बगूंक ना. असली दया माया. वय सम्या तुजीच दया माया आमच्या भुरग्या वयर दाखय. तुजें बरेंपण आमकां दाखय, तुजें बरेंपण आमकां दी सम्या. तुजे दया मायेन आमी सदांच जिवंक आमकां पाव कर सम्या. संपूर्ण तरान आमकां बरें कर.
जेजू तुझ्या मोगान बोल तळणातली गडनातले उंचाये मेळनातली जेजूची दया माया वय सम्या तू जो मोग आसा तर आमचे कुटुंबात संतुष्ट समाधानान मोगान शांतीपणान भरिल्ली जावन आसात पूण आज आमच्या कुटुंबांनी तुजो जिनस उणो जाला मागणें आमचें तें आसल्यार तुजें तें करप बावाट आमचो उणो जाला कित्याक आमचे मासा रक्ताचे कोड ह्या रक्ता मासाच्या वंदवणेक लागून जायते बटे आमी तुजे जावन पयस वता आनी तुजे जावन पयस वता आसतना मारतात म्हळ्यार तूं आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरण पावता रावतलो आनी तूं आमच्या कुटुंबांत आसलोय जाल्यार सम्या आमचे कुटुंबांत देसवाट जाते नातले आमचे कुटुंबांत विभाट जाते नातले आमचे कुटुंबांत विविंगड जाते नातले सम्या तूं आमच्या कुटुंबांत आसलोय जाल्यार आमच्या कुटुंबान त्या सोऱ्याचो जिनस दीस आनी रात जियेता नातलो वायट सवयेंत वायट सक्तेच्या बळांत आमची कुटुंबां आमचे भुरगीं आमचे वडिलां तातूंत एक जाती नातली तूं आमचे संगत आसलोय जाल्यार सम्या आमी तुज्या लागींच आसत्या शिवाय आमी त्या पितीसपणा वेतनांतल्या माट मंत्रांक पातयेवन केंच्या मुखारीक केंच्या त्या पुजारीक आमी पातयेवन तुजे तावन आमी पयस वेतनांतल्या आज तुज्या मुखार हेरांच्या देखीक आमी थोडी आसाव आनी थोडी नाका जाल्यार बरी आपालिपा भितरल्यान आमी दुसरो पुजो करता आनी म्हणटा म्हजो देव एकच सम्या हांव तुका कळीत आसा सगळ्यांक पळयताय तो हर एक लागीं पळयताय तसलो पावार्थ तुवें आमच्या मालगाड्यार आमकां दिल्लो जावन आसा तो पावार्थ आमी आज दवरूं ना जाल्यार सम्या ते आमची सूख सम्या खंडीत जावन थसले कोण सुखीन पडल्यात तांकां तो बक्षी आनी तांकां पाटी हाड सम्या तांच्या मोतीक उजवट घाल कुट्टे जाल्यार तांचे दोळे कुट्टे जाल्यार तांचे मोती थसल्या खुट्ट्या मोतीक आनी कुट्ट्या दोळ्यांक जाय जाल्यार दिश्ट दी आनी जणवाय दी सम्या तूं जावन आसा एक करो तुज्या विणे कितेंच करूंक शकत ना कित्याक तुवें पेद्रूक म्हणल्यार आसा घर बांदती म्हजेच इगज माता आनी खंयचे दुसरी सगत त्या इगज मातेची दारां मोडूंक शकची नात खंयचोय जंवसार ते दारा लागीं येवंक शकचो ना केन्ना तुजे थंय तसलो भावाडटा आसतना आनी सम्या असले भावाडटान जियेत आसतना आमच्या कुटुंबाक जाय जालें शांत समाधान दी असलें शांत समाधान आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबाक हर एकल्याच्या मोतीक हर एकल्याच्या वैयक्तीक जिवनाक दी सम्या हर एकल्या काजारी जिवनांत जाय जालें शांत समाधान दी सम्या चिंतूंक ना देखूंक ना हे दोळ हांवें भोगूंक ना असलें शांत समाधान चिंतूंक ना देखूंक ना हे दोळ हांवें भोगूंक ना असलें शांत समाधान जेजूचे शांत समाधान जेजूचे शांत समाधान तळणातले गडनातले उंचाये मेळनातले जेजूचे शांत समाधान वय सम्या जायते जाणां बांदपासांत आसात जायत्या जाणांक कश्ट आसात जायत्या जाणांचे कुडी बांदपासांत आसात नानान तरेची नाका जाल्लीं कामां करूंक वचोन आमी आज शिरकले हांव सम्या नानान तरेच्या खेळांत जावंक बरो त्या मोबायलांत आमी इतले मेतेर जाले हांव गे आमी एडिक्शनांत पडले हांव सम्या सोऱ्याच्या एडिक्शनांत जावंक बरो ड्रग्साच्या एडिक्शनांत जावंक बरो आसलेलपणाच्या एडिक्शनांत जावंक बरो लैंगीकपणाच्या एडिक्शनांत जावंक बरो पयशांच्या वरपसांत जावंक बरो हेरांचे जिवान पिडार करना तांतू आमी संतोष पावचे आमी तसल्या एडिक्शनांत आमी पडल्या जावंक बरो हेरांक मारचें हेरांक क्रूर तरान पळोवचें असलें एडिक्शनांत आमी पळयल्या जावंक बरो सॅडिस्ट जाल्यार जावंक बरो मॅसकिस्ट जाल्यार जावंक बरो आपलें जिवन संपन दारान हेरांच्या जिवनांत विभाड करन आपलें जिवन दोगडोन घेतल्यान जावंक बरो फॉर्नोग्राफींत एडिक्शन जाल्यान जावंक बरो नाका जाल्ल्या फातकांत एडिक्शन जाल्यान जावंक बरो सम्या हे सगळे बनपास सुडकेंत दी सम्या सडवण आमकां दी सम्या फातकी जिविताची सडवण आमकां दी सम्या ह्या बंदणेंत आसल्या जिविताची सुडका सडवण आमकां दी सम्या असली सुडका सडवण
देखूंक ना येदोळ हांवें भोगूंक ना असली सुटका सोडवोन चिंतूंक ना देखूंक ना येदोळ हांवें भोगूंक ना असली सुटका सोडवोन जेजूची सुटका सोडवोन जेजूची सुटका सोडवोन तळणातली गणातली उंचाये मेळणातली जेजूची सुटका सोडवोन एक घडी भर जेजू पळयात बघाचेनो एक घडी भर जेजू पळयात ह्या वेळार जेजून गुण करचो वेळ आम्हा सर्वांची काळजां मोना आमच्या थंय कसलो राग आसा तर कसले नामकसण आसा तर जेजू दियात मोगाचेनो जेजूक दियात जायत्या जाणांनी जेजू हळ्ळेनी वता आसतना ताका आपडलें पूण जेजून तांकां म्हळें ना तुमी गूण जाल्यात म्हळें ना कित्याक सगळीं आपडणी जेजून ताच्या उतरांनी उसारिल्ली ना भावार्थाची आपडणी मात्र जेजून उसारली आणि त्या खातीर रक्तस्रावाच्या स्त्रियेन जेजूक आपडता आसतना जेजू म्हणा लागलो कोणें म्हाका आपडलें हरयेक लागीं ताणें विचारूं ना कोणें म्हाका आपडलें कित्याक ताका कळीत आसलें ह्या स्त्रियेन भावार्थांत ताका आपडलें आनी ह्या खातीर जेजू विचारता कोणें म्हाका आपडलें हांवें आपडलें सोम्या ओपून घेतलें तिणें म्हजें थंय तसलें नामकसणें आसा तर म्हजें थंय तसलो तिरस्कार आसा तर म्हजें थंय तें प्रतिकार प्रतिविरोध रिवेंज आसा तर दी सोम्याक ओपन घे कांयच जायना सगळें चड चड तुजें काळीज मन नितळ कर निर्मळ कर बरें कर त्या खातीर म्हणटा गॉड इज गुड ऑल द टायम आमी त्याच प्रमाणे आय एम गुड ऑल द टायम म्हणल्यार बरें जायचंय आय एम गुड ऑल द टायम हर एका वेळा बरो जायचंय बरें जायचंय त्या खातीर आपड जेजूक भावार्थांत आपडटा आसतना जेजू तुका आपडटालो आनी तूं गूण जातलो आनी जातलें तुजें तें आसली कडी पिडा भावार्थान आपडटा आसतना खंडीत जावन गूण जातलें कोणेंय आपडलें तर जेजू ना म्हणना म्हजें तें आसलो भावार्थ आसा गी हांवें त्या भावार्थांत आपडलां गी आनी तस जाल्यार भावार्थांत हांव आपडटा आसतना म्हजें तें आसली सगळे पिडा जांग पुरो कोरोना पॅन्डेमिका देखून हांव हळहळटा जायतीं जाणां येतात हांगा कावन्सिलिंग आनी म्हणटात फादर आनी म्हाका हांगा कितें दंब बांदिल्ले बरी जाता फादर म्हाका उस्वास काडूंक जायना फादर म्हाका नित्राण जाला फादर 2 मिनटां काडूंक जायना जेजू सांग जेजू आसा हांगा जेजू पळय जेजू तांचे कश्ट ती सांगनात पूण उक्ते कर सांगलें जाल्यार खंडीत जावन तूं आयकताय की ना जेजू तुवें कोणाकी ना म्हणोनाय तुवें आपयलेल्या कितलो पयस आसल्यार तुवें तांकां खाण दिलें आनी तूं कितलो पयस आसल्यार थंय न्हू तुवें तांकां गूण केलें पयस सम्या खंडीत जावन आज हें आराधन विक्षण करचें हर एक लागीं गूण कर सम्या हर एक लागीं तांच्या जिवनांत जाय जाल्यार बरेंपण हाड सम्या तर कोरोना पॅन्डेमिकांत कॅन्सरांत ट्युमरांत जांग बरो तकली तुका मानसीक पिडा सांग बरं तुझ्या गांठीनी हाताच्या पायाच्या गांठी दुख जायती जाणां ह्या दिसांनी हाताच्या पायाच्या गांठीच्या दुखान आयली जावन आसात वत्सी म्हणली ते आज ह्या आराधना वेळा विनंती करता तिचे ते आसलें बँक हाडूंक लिविया बांदपासान सांपडला ताच्या बांदपास संपूर्ण काण नोडून ताका जाय जाल्यार सुटका दिवंक जैसन विनफुल हेविना तांकां एक बरें काम मेळच्या खातीर ती मागोन आसा सोम्या तुका कळीत आसा भुरग्यांचे आटे बिटे सोम्या जेजू तांकां दारां उक्तीं कर तुजी जर तांकां दाखय तुज्या वर्त्या मोगान तांकां जाय जाल्यार काम बरें दी सोम्या ॲस्ली लिंकन बरो पुडारा खातीर ते मागोन आसात सोम्या तांचे पुडार दी तांचे वायट सवयन सकळांत दी तांच्या उणेपणांत तांकां कंप्लीट संपूर्ण नितळ कर सोम्या विन्सेंट लाविना धरिल्लें काम कुटुंबांत बरें समाधान हाडच्या खातीर एकामेकाचे उलोवण्यांत बरें जिनोस आसच्या खातीर ती मागोन आसात एलिनोर बॅप्टिस्ट आन्ना लॉरेन्स ग्लेंडा मीना कॅनेटू हे 4 जोडी आज भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागोन आसात सोम्या तुजे कडेन संपूर्ण दारान तांचो बरो वचो तांचे तुजेर पातयेवन आसात तुजें खंय आमी वचचें ना तुजें कितेंच आमी घेवचें ना आमच्या जेजू लागीं आमी आसतल्या आमचो जेजू आमकां जाय जाल्यार भुरग्यांचें देणें दिता रस्त्याच्या कार्यान आमकां वांटेली करता म्हूण ती पातयेवन आसात तांकां भुरग्यांचें देणें दी सोम्या ह्याच वेळा मार्गरिटा सुकोरिना पर्सी आंजेला पॉल लग्ना जिवितांत गटाय लग्ना जिवितांत सामरस एकामेकांक समजणी एकामेकांक सोड तोड ती आशेतात आनी तो मोग ते आशेतात तांकां तें दीस सोम्या रायन ज्योती जॉन डोमिंग हावरिया सुधा शीला रेश्मा विक्टर सुनीता
बरी भलायके खातीर बरी भलायकी मेळोंक ती मागोन आसात नानंत तरेच्या पिड्यान ती वळोवन आसात जावंक बरो त्या थायरॉयड जावंक बरो वायट ब्लड सेल्स चड जावची जावंक बरो त्या कुडीन एका झाडाचे शिरो व्हडचे जावंक बरो व्हेरिकोस वेन्स जावंक बरो तकलेन दोको दोळ्यांचे दोको कानाची दोको तोंडांत दोको या अल्सर प्रॉब्लेम किडनी प्रॉब्लेम लिव्हर सिरोसिस त्याच प्रमाणे गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम फायब्रॉइड्स सिस्ट आणि फायब्रॉइड्सान ऑपरेशन जाल्ले त्या जाणां हॉस्पिटलाच्या कटल्यार आसा तांकां गूण कर सम्या हांपड सम्या तांकां नितळ कर ती संपूर्ण गूण जावन बऱ्या भलायके पावोन सम्या रॅडली म्हणलो भुरगो शिकपाचें स्कॉलरशीप मेळोन बरें शिकप ताका मुंदारसून व्हरच्याक तो तुज्या कडेन मागोन आसा ताका तुवें जायती देणी दिल्ली ताजें बरें शिकप ताका तुवें पावो केलाय ताची विजा तुवें रिन्यू केलाय सम्या ह्याच वेळा जायती भुरगीं विजा खातीर मागोन आसात विजा खातीर राखोन आसात ह्या पॅन्डेमिका खातीर करून बंद जाले सगळे दारां उक्ते कर सम्या हे पॅन्डेमिक आमच्या पाशार कर सम्या नाका जाल्लें म्हण नाका जाल्लें कितें सगळे चिंता बेता ते सगळे काण घाल सम्या राजकीय फुडाऱ्यांक जाय जाल्यार बरी मत दी सम्या ताणें बऱ्या तरान तांची आळविके करून सगळ्या लोकांक सुदारसूंक जाय जाल्यार बरेंपण दी आमची पिढा गूण जावच्या खातीर आमचे दोनी हात वयर उखलया दोनी हात वयर उखला खंय सकड तुमी आसात ऑनलायनीर खंय सकडी आराधन तुमी विक्षण करतात ह्या वेळा तुमचे दोळे बंद करात दोळे तुमचे बंद करात आनी जेजू लागीं मागात जेजू म्हणटा हांव आसा हांव तुज्या लागीं आसा हांव तुका सण सोडिना म्हणटा जेजूचो पवित्र आत्मा ह्या वेळा तुज्या वयर येवचो आसा आपड सम्या म्हाका आपड म्हणटा आसतना खंडीत जावन ताच्या आमले रक्तान तुका तो तेलायतलो आमले रक्तान तुका भिजयतलो आमले रक्तान तुज्या पिडेच्या हर एका खाणांनी हर एका शिरांनी तो जेजूचो ताचे रगत रिगयतलो हातून तो बावार्थ हांव गूण जातालो हांव गूण जाताले 12 वर्साची रक्ताचोरचे श्री आपडटा जेजू म्हणालो कोणे म्हाका आपडले ह्या वेळा तेंच सवाल तो तुका कोणे म्हाका आपडले पयस हांवें तुका आपडले बावडटा हांवें आपडले म्हाका गूण कर सम्या म्हाका बरें कर म्हजी पिडा गूण कर म्हज्या समस्या परिहार कर सम्या म्हज्या गुटमार आसलेले सगळे दोशी म्हज्या गुटमार आसलेले सगळे दुष्ट काय म्हज्या गुटमार आसलेले सगळे बे म्हज्या गुटमार आसलेले असमाधान सगळे हिराराय बेजाराय खंत हे सगळे काण उडय सम्या म्हाका बरें भुरगें कर म्हाका बरो भुरगो कर म्हजें कुटुंब बरें कर म्हजें कुटुंब नितळ कर म्हजें कुटुंब बगेन कर म्हजें कुटुंब पवित्र कर म्हजी सगळी कोडतून काड म्हण मागया जेजू म्हाका अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय गूण कर जेजू म्हाका गूण कर सगळी पिडा शिडा मोजी तुनी आताच्या पायाचे गांठी तुका साथ गॅस्ट्रिक प्रॉब्लेम जेजू म्हाका लिव्हर फॅटी लिव्हर कोरोना पॅन्डेमिकाचे सगळे संकेत तुझे तकले दिराराय मानसिक असमतोलन डोळ्यांची दृष्टी जाऊन आयल्या घरात समाधान ना सांग पळे म्हजी पिडा पळे जेजू म्हजी पिडा म्हज्या पाठीची तूक पळय सम्या म्हज्या पाठीच्या कड्यांत तुजे रगत राय सम्या संपूर्ण तरान पातकी स्त्रियन बावडटाना पळयता कश्ट जाल्यांक तुवें बरें केलें सम्या बावडटाना आज हांव विसारता सम्या पातकी स्त्रियेक तुका बावडटाना पडले कस्तेल्याक तुवें बरें केलें बावडटाना हांव तुका सोम्या आज पडटा पांया तळा तुज्या सर पडटा सोमिया जेजू ताळ्या तुज्या कांदी दुनिया जेजू मागण्या कुरपेची जर जिणेन मोजा सोमिया सदांच वाडोली आपण जेजू म्हाका सांगता का कर्जाच्या बळान तो आपडटलो पवित्र सक्रमेंताच्या बळान तुका आपडटलो हर एक लागी तुमकां आपड तुमची पिडा गूण करतलो ह्या वेळा खंय आसल्यार सांग कितें सकडी मध्यान धडधडे मध्यान उजवास पडूंक जायना काळजाचे बे कितें पोटान दूख आसा पोटान एक सामने आसा
केला म्हणलं तू पहा तुझ्या त्या सांग जेजू सांग सगळे जण गजाले ती बांधपासोचा सगळे कांडून सांग जेजूकडे सांग भुरग्यांच्या देणे दुकाना जेजूकडे सांग आर्थिक परिस्थिती बिघडल्या सांग जेजू आणि जेजू म्हटला आवाज तुका गुण करू आवाज तुझी परिस्थिती बरी करू सगळे समस्या तुका परिहार करू आवाज सगळे पीडा शिरा गुण कर सोम्या सगळे पीडा शिरा गुण कर सोम्या पीडा शिरा मुझी दुनिया सगळे पीडा शिरा मोजी तो नेवा हालेलुया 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 आशीर्वादाक आमी आयती जाऊया आशीर्वादाचे गीत गावन जेजू लागी एक जाऊया ये द्यावोडा साक्रामेंटा साष्टांग नमन करूया पूर्विल्ल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आदार्या Sölvun vecha öskat pishfran bavartache boldivya Zăcem bapa tăcem spurca ullasani stutizau Podvi महिमा सजना सजना एकाच ताळ्यावर सीता तू काय दोघांच्या स्पिरिता समास मीना वाढता देवाविचे सक्रमंत काल तुझ्या कष्ट मरण झोगडास तू आमकां सोडलाय तुझ्या गणित काकुतीन आनी वर्त्या मोगान सगळ्या भुरग्यांक तू वेंग आनी आरय तांचे ते असले सकळे पिडा शिडा कष्ट दगदणे दुख आनी कसले कळवळे वळवळ्यात सगळे तू निवार सोम्या आनी आमकां सर्वांक तुझ्या वर्त्या संतोषान आनी तुझ्या नव्या जिवान भागीदार कर जो जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना Amen. Amen.